फर्स्ट थेसलोनियन्स चॅप्टर 5 वर्स 24. जाणे तुमका आपोणे दिला तो सदांच विश्वासी तशें आसता हे तो करतलोच. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 16. तुम्ही म्हाका विसून काडूंक ना, हांवें तुमकां विसून काडल्या. तुम्ही बायसर वचून फोळ दिजे, उरचे तसले फोळ दिजे म्हूण हांवें तुमकां नेमल्यात. अशें म्हज्या नांवान बापा लागीं तुम्ही मागता ते सगळे तुमकां दितलो. फर्स्ट थेसलोनियन्स चॅप्टर 5 वर्स 17. कळनासतना मागा. साम चॅप्टर 130 वर्स 3 and 4. आमचे गुन्यांव तूं मनान दर्शी जाल्यार सोम्या कोण वाचून उरात. पूण तुजे लागीं आसा बोगसाणे ह्या पासो लोक तुजी भक्ती करता. फर्स्ट पीटर चॅप्टर 3 वर्स 10. पवित्र पुस्तक म्हणटा, लांब आऊक आनी बरे दीस पळोवंक आशेतल्यान आपणाची जीव वायटांत दामून दरिजे आनी आपल्या वंटांनी कापट उसारी नये. हिब्रू चॅप्टर 12 वर्स 14. सकटा लागीं समाधानान जियेवंक आनी बागेवून जावंक सोदा, तवळ मात्र सोम्याक तुम्ही पळोवंक शकतेल्यात. हिब्रू चॅप्टर 12 वर्स 15. देवाची कृपा तुमचे मध्ये कोणाकच सुखाना जायशे सत्राय करा. तुमचे मध्ये विकाचे पाळ पालेनाशे आणि ताच्या विकासो वसो सगळ्या सभेन विस्तारनाशे जागृत रवा. मॅथ्यू चॅप्टर 13 वर्स 36 to 38. तितल्यार लोकांक धरतस जिजूनी आपल्या घरा गेलो. तवळ ताचे शिस्ताचे जरशीन येवन शेतांतली नेराची ओपार आमकां सोडवून सांग म्हूण विचारी लागले. जिजू तांकां जाप दिवन म्हणालो, बरें बी वमता तो मनशापूत. शेत म्हळ्यार हो संवसार, बरें बी म्हळ्यार राजाची भुरगीं आनी नेर म्हळ्यार सैतानाची पिळगी. साम चॅप्टर 119 वर्स 68. तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय, तुजे कायदे म्हाका शिकय. आयजाया चॅप्टर 54 वर्स 17. तुजे विरोध वापरून केल्ले खंयचेच हातेर सुफोळ जावचे ना. तुका गुन्यांवकार करता ती हर एक जी पडकिरी म्हूण तूं रुजू करतली. हे सरेस्पराच्या सेवकाची सुभाग, म्हज्या वरवीं तांकां सडवण मेळटली म्हणटा सर्वेस्पोर. देवाच्या उतराच्यो 5 बसवण्यो. प्रवोब चॅप्टर 16 वर्स 3. तुझे काम सरेस्पराच्या अधीन कर आनी तुज्यो येवजण्यो सुफोळ जातल्यो. साम चॅप्टर 114 वर्स 4. कित्याक सरेस्पर आपल्या परजेचो मोग करता, दुबळ्या धाकट्यांक तो सैतसो मुकूट दिता. साम चॅप्टर 94 वर्स 14. सरेस्पर आपल्या परजेक सोडचो ना, आपल्या दायजाक तो सांचो ना. साम चॅप्टर 86 वर्स 10. कित्याक तूं एकलोच व्हरतो विस्मिता तो करताय, तूं एकलोच देव. साम चॅप्टर 80 वर्स 3. देवा आमकां परतून वयर काड, तुज्या मुखामळसो पडसळ आमचेर फांकोवन दी आनी आमकां सडवण मेळटली.